Vasco MLA Krishna Salkar announced the relocation of the MPA gates at Baina, calling it a win for locals. He said the gate and wall posed a threat to motorists and caused accidents. Following his request, the Chief Minister approved the move and the collector has issued a notification. The MPA has assured the gate will remain open to the public round the clock. आणि त्या खातीर आज कलेक्टरान नोटिफिकेशन इश्यू केल्लें आसा. म्हणजे इश्यू करण्या मागे की जेन्ना तांणी हे सकयल काडपाक केलें तेन्ना ताच्या पयलीं एक दीस पयलीं आमी ऑनरेबल सीएमा कडेन गेल्ले आनी ऑनरेबल सीएमाक सांगिल्लें आमी रिक्वेस्ट केल्लो की आमी खंयच्याच परिस्थितीन ती ते घालची न्ही म्हणून, कित्याक ते एक तर ट्रॅफिक ऑब्स्ट्रक्शन जाताच पूण एक्सिडेंट प्रोन झोन जाल्लो, ब्लायंड स्पॉट जाल्लो, जे 2-3 गोश्टी पळयत जाल्यार कितें ट्रॅजेडी जावचे पयलीं ते इमिडिएटली आमकां नाका ती गेट ती काडची म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल सीएम आमच्या फाटल्यान पयलीं पसून आसा आनी पयर ताणें इमिडिएटली कलेक्टराक फोन करून सांगून ही गेट तुमी काडपाक जाय आनी जे ट्रॅफिकान सजेशन्स दिल्या ती इम्प्लिमेंट करा म्हणून. सो ट्रॅफिक आमचो PI आशिल्लो आनी डिवायस PA गुरुदास कदम आनी ट्रॅफिक PI आशिल्लो आनी दोगूय जाणांनी मेळून तांचें ओपिनियन दिल्लें की दीस इज अ ब्लायंड स्पॉट, एक्सिडेंट प्रोन झोन आनी हांगा त्या खातीर ते गेट्स काडप म्हणून. आज आमकां खूब बरें दिसता की आमी जी सगळ्यांनी मेहनत केल्ली, बायनाकार खूब जाण आमच्या फाटल्यान उबे रावले, हे सगळ्यांचो जैत आज खंय तरी आमकां मेळिल्लें आसा. आनी आज MPTक इन्स्ट्रक्शन्स केल्ली आसा, नोटिफिकेशन आयलां की ही गेट ह्या हो पोल जो आसा P94 थंय तुमी रिएलोकेट करपाक म्हणून, आनी ती दुसरी हो कंपाउंड वॉल आसा तो थंयच्यान काडपाक जाय म्हणून. सो आतां जी गेट येतली ती हांगा येतली आनी ती पसून तांणी स्वता बरोवन दिल्लें आसा की ती केन्नाच बंद जावपाक ना म्हणून. सो बायणाकारा कडेन नाल्यार पुराय वास्कोकारा खातीर ही एक बरी गजाल आसा. हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता की हो आमी जे एक लढो दिल्लो तो आज आमी जिखिल्ले आसा आनी आमकां ती गेट आज फाटल्यान येतली, ह्या खातीर खूब बरें दिसता. एमिकेबल सोल्युशन फायनली मेळ्ळें. एमिकेबल सोल्युशन फायनली मेळिल्लें आसा. कोण क्रिटिसायज करतात आनी करूंकूच जाय, वी हॅव नो थिंग. पूण क्रिटिसायज करचे पयलीं ऑन सम कॉन्क्रीट बेजीस करचें हें आमचें इतलेंच म्हणणें. क्रिटिसायज करप वायट न्ही, खंयचीय गोश्ट रॉंग जाता नाल्यार आमी सुदारूंक शकता जाल्यार डेफिनेटली आमी करतले. पूण खंयच्याय गोश्टीर एटलिस्ट हांव सदांच म्हणटा की एटलिस्ट एकदां एक आमदाराक तुमी विचारा बाबा कितें हाजेर हें आसा, वॉट इज युअर से ऑन दीस, आनी मागीर तूं व्हिडिओ काड. सपोज जायना जाल्यार कितें जायना जाल्यार व्हिडिओ काडप इज व्हेरी इजी. पूण एक हांव पयलीं पसून सांगता, आतांच न्ही, हांव 3 वर्सां आतां जालीं म्हाका, पूण हांव केन्नाय सांगता तुमी एकदां तरी आमकां विचारा. बेश्टेच कन्फ्युजन क्रिएट करचें न्ही. त्या खातीर क्रिटिसायज करपाक आमी कांय म्हणना, म्हणून आमकां बरें दिसता की आमी कितें करतात पळय एट द बॅक बिहायंड, आमी प्रत्येक गोश्ट प्रेसाकूय सांगूंक शकना, लोकांकूय सांगूंक, पूण जे बिहायंड आमचे सीन कितें चालू आसता, सीएमा कडेन उलोवणी, कलेक्टराक आपोवन, ट्रॅफिक पोलिसाक आपोवन, PIक आपोवन कितें चल्लां तें ऑन डे टू डे बेसीस एक एकदां सांगपाक मेळना. सो आमचे क्लियर कट पयलीं पसून हें आशिल्लें की ती गेट आमी काडटलेच म्हणून, ताच्या खातीर आमी फायट करतले म्हणून, आनी आज ती गेट फाटीं सरिल्ली आसा. सो जे क्रिटिक्स आसा म्हाका दिसता तांकां आमी उत्तर दिल्लें आसा. म्हाका ताजेर कांय उलोवपा ना. वयल्यान म्हाका दिसता 2 क्रिटिक्सांनीच म्हाका फोन केलो आनी सांगलें ताजें तुवें बरें केलें म्हणून. सो क्रिटिसिजमाचेर आमकां कसलोच ऑब्जेक्शन ना, आनी करचें. दीस इज डेमोक्रेसी, दीस इज नॉट अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. हांगा एमर्जन्सीन आमी पयलीं भशेन आमी रावना. डेमोक्रेसी आसा, सगळ्यांक उलोवनी, सगळ्यांनी जाय तें आमकां सांगूनी. सो दीस इज आज एक बरी गजाल जाल्या, त्या खातीर वी आर व्हेरी हॅपी. एक मेरिडियन येवपाचो आसा. सो खुबश्यो गोश्टी ट्रॅफिक तांणी आमचे कडेन डिस्कस करून आनी तांणी एक्सपर्ट तांचे वापरून, आमचो PI एल्बिटो आसा नाल्यार डिवायस P गुरुदास कदम आसा, आनी स्वता आपूण लक्ष घालून बाबा हांगा एक्सिडेंट प्रोन झोन जावचो न्ही, नाजाल्यार लोकां भितर बरें कन्विनियन्स कशें जावचें हाचे खातीर तांणी एक ट्रॅफिक प्लॅन केल्लो, तो तांणी आमकां दाखयल्लो. आनी ताजे वयल्यान वी ऑल्सो सेड इट इज गूड. हांगा ब्लिंकर्स जातले, हांगा एक मेरिडियन जातले, जाणे करून स्मूथ फ्लो जातलो, हें येतलें स्पीड ब्रेकर येतले. सो सगळे लोकांक कशें बरें जातलें हें पळोवनूच प्लॅन केलां. लोकांचें ट्रॅफिक कशें सुरळीत जातलें हें पळोवनूच प्लॅन केल्लो आसा. सो एवरीथींग लोकांक फुडें धरूनच केल्लो आसा, मोटर्स तांकां घेवनूच केल्लो आसा. सो फॉर लोकांचे समजुती खातीर MPT हॅज गिवन रिटर्न की बंद जावची ना गेट केन्नाच. MPTचे डेप्युटी कलेक्टराक रिटर्न लेटर आसा, तातूंत तांणी क्लियरली सांगलां की आमी ही गेट केन्नाच बंद करचे ना, ओन्ली इन केस ऑफ एमर्जन्सी. ती एमर्जन्सी आमी मागची न्ही, ती 75 लागिल्ली ती एकूच एमर्जन्सी पुरो जाली आमकां अशें आमी म्हणया. आनी खंयच्योच एमर्जन्सी येवच्यो न्ही नाल्यार येवच्यो
जावचे न्ही अशें आमी मागया. तशें इट इज अ व्हेरी रेअर केस. नोटिफिकेशनान ताका उत्तर मेळ्ळें. ताणें आपलें काम केलें. सिन्स इज इन द ऑपोजिशन ताणें रेज करूंकूच जाय इश्यूज. सो ताणें आपलें काम केल्लें आसा, आमी आमचें काम केलें. आमी पयलीं पासून मेंटेन करत आयिल्ले आसा की भारतीय जनता पार्टीचो जो सरकार आसा तो सगळ्यां खातीर आसा आनी सर्वांगीण विकास करपा खातीर फुडें चल्ला. ज्यो ज्यो चुकीच्यो गोश्टी आमच्या सरकारान आसूं, आमी डबल इंजीन आसूं, कितेंय आसूं, आमच्या सरकाराचे अगेन्स्ट पसून उलोवपाक आमचो पक्ष पसून खंयच स्टॉप करना. हांवें म्हणून आमकां मुद्दम म्हणलें आमच्या पक्षा भितर डेमोक्रेसी आसा, पक्षान पसून डेमोक्रेसी आसा, इंटरनल डेमोक्रेसी म्हणटा ताका. म्हणजे तुका जाय तें उलोवपाक मेळटा. तुज्या सरकाराच्या अगेन्स्ट पसून आसलें जाल्यार लिमिटे भितर तुवें कितें तें तांचे कडेन तुजो प्रश्न मांडूंक शकता. नाल्यार अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी आमची नात न्ही, काडून तुवें उलयलो म्हणून भितर उडयलो अशें कांय ना. सो त्या खातीर आमचो पक्ष त्या खातीर आमी सदांच म्हणटा की अंत्योदय तत्व, त्या खातीर अंत्योदय लास्ट मनशा पर्यंत. आनी त्या खातीर आमी कोणाय क्रिटिसायज केलें पूण आमी ताका उत्तर दिनात. कित्याक ऑपोजिशनाचें कामूच आसता की क्रिटिसायज करप. ताका कोणें तरी सांगलां आसतलें हांगा अशें अशें जालां म्हणून ताणें आपली स्टेटमेंट दिली. देर इज नथींग रॉंग इन इट. पूण ताजेर हांवें रिएक्ट जालो कित्याक म्हज्या फाटल्यान कितें काम चालू आसा तें हांव जाणा, जें हांव डेली प्रेसाक सांगूंक शकना. हांव डेली सीएमा कडेन वता, थंय डीवायएसपी येता, थंय आमची मिटींग जाता, कलेक्टरा कडेन आमी एडवायस मागता, तांचो एक्सपर्टायज आमी मागता. हें सगळें हांव डेली सांगूंक शकना. सो आज सगळ्यांक म्हाका दिसता उत्तर मेळिल्लें आसा. आनी आय थिंक सो दे ऑल्सो शूड बी हॅपी. ताणें कितें खंयचे वायट दृश्टीन सांगूं नाशिल्लें. थोड्यो गोश्टी जाल्या खऱ्यो ज्यो हे जाताल्यो पूण ते कोणाची तातूंत चूक नाशिल्ली. सो आमी सगळ्यांक वेलकम करता. कोणेंय आमकां कितेंय उलोवचें, आमकां कसलोच प्रॉब्लेम ना. तुमकां इतलेंच तुमी पयलीं एटलीस्ट आमचे कडेन विचारा. आनी सपोज आमी सांगलें की 8 दिसांनी 10 दिसांनी 15 दिसांनी जातलें, आमचेर विश्वास दवरा. सपोज तें जायना जाल्यार तुमी आनी कितें तुमचें हें सांगा. सो म्हाका कोणाचेर कांयच ताजे बद्दल म्हाका कांय वी आर एट लास्ट कितें सगळ्यांक विन विन सिट्युएशन जालें. सगळेच वास्कोकारा खातीर, मुरगांवकारा खातीर कितें जाल्यार कितें करतात. सो सगळ्यांक लास्टाक इट इज अ विन विन सिट्युएशन फॉर वास्कोकार्स एंड मुरगांवकार्स. So your work will reply to your critics. माय वर्क हांव पयलीं पासून सांगलें आमचें तोंड चड उलोवपाना, आमचें काम उलयतलें. आज तुमी पळयतात की सगळ्या कडेन कामां चालू आसा आनी 2 वर्सां भितर पावस काबार जातकूच तुमकां आनी प्रचंड कामां प्रत्येक कडेन जाता ती तुमकां दिसतली. जाणे करून जे क्रिटिक्स आज आमचे उलयतात ते थंड पडटले. आतां जशें गिरीशान सांगलें तो रुल्यांतलो रस्तो आमकांय वायट दिसता न्ही. ताजे एक दीस पयलीं आमीच पळय पूण इतलो भोग्यांनी पावस आसा, आमी जितले शिमीट घालता तितले ते व्हांवून वता. आमी सगळी ट्राय करता. आमकां कितें दिसता आमचे लोक खड्ड्यान पडिल्ले आमकां जाय, आमकां नाका, आमी त्या हातूंसून येवना. पूण जे पळय थोड्यो गोश्टी जायना ताका लोकांनी थोडे अंडरस्टँड करचें. आमी सगळे शिमीट घालता, कॉन्ट्रॅक्टराक न्हू पडते रिपेर करपाक पळयता, पूण थोड्यो गोश्टी जायना. इट इज नॉट डेट टू पर्पजली करता. सो ते लोकांनी समजुचें की हो असो प्रॉब्लेम आसा. जसो पावस काबार जातलो तशें सगळे रस्ते हॉटमिक्स जातले, सगळे खड्डे बिड्डे सगळे वतले. आतां बेजीक तुमकां सांगता मांगरातलो रस्तो हो एप्रूव जाल्लो. ताजे आमी सिवरेजीची जी कवर्स आसा म्हणजे तांचे चेंबर्स आसा ते पसून आमी वयर काडिल्ले आनी ताजें काम स्टार्ट जावपाक आशिल्लें. आतां 15 दीस पावस पयलीं पडटलो हें आमकांय खबर नाशिल्लें. तो पावस पडलो पूण तो हॉटमिक्सिंग उरलो. त्या खातीर लोकांकूय चान्स पडलो तो व्हिडिओ काडपा खातीर. पुणून खंयचोच एमएलए जावं कोण खंयचीच गोश्ट मुद्दम करना. आपल्या लोकांक त्रास जावचो म्हणून कोण करना. ऑटोमॅटीक परिस्थिती अशी निर्माण जाता, तातूंत त्रास जाता. हांव लोकांची मिस्टेक म्हणना, तो त्रास चड जावचो न्ही हाजे खातीर आमी प्रयत्न करता. आनी आमी जो पर्यंत आमकां लोकांनी निवडून दिला आमी लोकां बरोबरूच आसता. सांगलें आमी हांगा जेन्ना स्टार्ट जालें म्हाका तेन्ना पयलें ऑप्शन बी हांव आनी दिपक नायक. कित्याक आमदाराक आमी फोन मारलो, आमदार वॉज आउट ऑफ स्टेशन. पूण नेक्स्ट डे तेणी येवन आपूण कॉन्फरन्स सांगलें बाबा आपूण आपलो वाटेन कितें प्रयत्न तो आपूण करतलो आनी आपूण ही गेट काडटलो. कळ्ळें न्हू. हेड्स ऑफ टू दाजी सालकर. आनी एवरी टायम हांव सांगता बाबा परत म्हणटा ते विशयाची कितें म्हणटा परीक्षा घेवं नाका. कितले फावटी परीक्षा घेतल्या आनी तितले फावटी उलोवन काय जायना. प्रत्येक गोष्टीक कितें आसा कॉरस्पॉन्डंट आसता. आमी लेटर करता, तोय करता, त्याच्या वाटेन तो पळयता, आमी आमचे ते रोखडे जायना. ते कितें घरांचे ते झाड काडले हॉटेलच्यान ते घातले. व्हिडिओ काडपाक मोबायलाचेर उलोवपाक व्हेरी इझी. ते तर खंय आमचो खंयचो तरी कोर्ट आमचो आसा, सुप्रीम कोर्ट बी आसा, तेचेर खंय तरी बॅन लायत जाल्यार लोकूय खंय तरी खूश आसतले. कित्याक अर्दो व्हिडिओ तोच पळोवन ते मोबायलूय आमचो हे जाता, हँग जाता. कित्याक लोक विटल्या. लोक थोडे आतां टायमपासाकूय पळयता ते. आयज कोण हो येयलो तो येयलो. कित्याक आतां कितें जॉनी लिव्हर बीन सगळें बंद जाल्लें हे थोडें जाल्लें. पूण आमी कितें आमी तुमकां सांगलां आमी कितें करपाक येयल्या वास्कोन
हे बरें करपाक गेला थंय वायट घडटा ते आमकांय खबर आहा आमी लागता फाटी पूण अशें जायना बाबा ते आमी येतले रोखडे करतले तेका सिस्टम आसता बुराक पडले रस्त्याक व्हिडिओ काढलो काय ना आमी त्याच्या पहिले आमी इन्स्पेक्शन केले आमी सिमेंट घातले पण गेले पावसात गेले कितें करतलो अचानक पावस येयलो पण त्या खातीर म्हणटा बाबा सगळे मेळून करा आमकां सांगा कितें करच्या पयलीं आमकां सांगा तुमचे कितें प्रोसिजर तुमी कितें केला खंय पावलो आमी तुमकां सगळें सांगतले बाबा चालू आहा हें चालू आहा त्या टायम लागता पण खंय तरी आयज टायम लागलो आनी बरें काम घडलें सप्तकाच्या पयलीं धामदारान आमकां आशिर्वाद दिलो आनी हें बरें काम जालें हे बायणाकारांकूय बरें जालें आनी पूर्ण वास्कोकूय बरें जालें त्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचें तेणी फॉलोअप केलें आनी हेचेर रिजल्टूय दाखयलो खुबशे गोश्टी तुमकां आतां फुडें येणाऱ्या काळांत तुमकां दिसतले बाबा खुबशे गोश्टी जातले आमी प्रॉमिस केला आमकां खबर आहा पूण तेका टायम लागता तेका पयशे जाय सगळ्या गोश्टीक पयशे जाय पडटा अप्रुवल जाय पडटा अशें जायना तें पूण हांव इतलें सांगता तुम्ही मिडिया ओके आसता पूण आतां बाकीचेय मिडिया जाल्लेले ते खंय तरी लोकांच्या दृश्टीन लोकांकूय दिसता हांव लोक टायमपासाक पळयता आमकां खबर आमकां फोन मारतलो पूण अशें फुडल्या काळान जावपा येना आमकां कोणाक लोकांक जर दिसता खंय तरी वायट जाता आमकां डायरेक्ट फोन मारा आमदारान आपलो नंबर ऑलरेडी सगळ्याक फेमस आहा आमचो काउन्सिलर दीपक नायक त्याच्या वॉर्डान जाता वॉर्ड काउन्सिलर म्हणजे कित्याक प्रत्येक वॉर्डान जेन्ना गोष्ट असली वायट घडटा तेन्ना काउन्सिलराक पयलीं खबर आसता म्हणजे काउन्सिलरचे कॉन्फरन्स घेवपाक तो कितें करता काय ना करता जाल्यार आमदारूय आहा सगळे आमी मेळून काम करता आमी सांगला तशें आमी कोणाचेर भेदभाव कोणाक दवरूंक ना आमी सगळे 25 काउन्सिलर आमी एकठांय आसा आमच्या आमदारान सांगलेले आसा सगळ्यांक घेवन चला कित्याक लोकांचें कल्याण जावपाक जाय इंडिव्हिज्युअल आमी कशें दुश्मन आसूं न्ही म्हणून आमी हे बरें काम करून चललेले आनी फुडें वाचपाचें बरें आसा इतलें सांगता सगळ्यांक खबर आसतलें की पयलेच फावट हांव आनी चेअरपर्सन जेन्ना एमपीटी हांगा गेट घालता म्हणून कळ्ळें आमच्या भुरग्यांनी फोन केला आमी दोगूय जाण हांगा पयले सुवातेर हांगा येयले आनी तें काम ऑलरेडी तांच्यांनी कंप्लीट केलेलें ते जिल्ले उरलेले ते आमी बंद करपाक लायले आनी आमकां नाका आसलें की आमकां दिसलें की खुशी दिसतालें कित्याक आदल्या दिसा हांगा इनॉग्रेशन जालें आनी तेच राती हांगा काम तांच्यांनी केलें आमकां जेन्ना सीएमान सांगलें की हांगा सगळें ओपन आसलें आनी क्लोज करपाक पयलें आमी ते पयलीं काम बंद केलें काम बंद करून ताका आमी कार्ड म्हणून आतां कार्ड म्हटल्यार आपण तेणी कोणी काय हे करूंक ना मागीर रिसेंट फकत आमच्या आमदारान थंय दोनूय आमदार वास्को आमदार आनी मुरगांव आमदार ताजीन सोमतें येयलें आनी थंय बरें स्टेटमेंट दिलें की आपूण कितें करून ते गेट आपूण काडटलो ती काडटलो म्हणून सांगलें आमकां जाल्यार आपण एक 10-15 दीस जाले आमकां अल्टिमेशन दिलें 8 दिसांनी आमी पळयलें आमी रस्त्यार येतले म्हणून तेका लागून म्हाका रस्त्यार येवचो पडलो आनी हांव सगळें बायणाकारांक इवन आमच्या डॉक्टर निखील आसलेलो सगळ्यांक हाडलेले आमी हांगा सगळे बायणाकार म्हणजे म्हाज्या वॉर्डाक लागता म्हणून हांव सगळ्यांक हांगा येयलो आनी डेलिगेशन घेवन आमी डेप्युटी कलेक्टराक दिलें हांव डेप्युटी कलेक्टर मनासून देव बरें करूं म्हणटा जशें तेंच्यांनी हांवें इन्स्पेक्शन केलें आनी जशें आमच्या आमदारांनी तेका सांगलें आनी आमी ते नदीन हाडून दिलें की बाबा कशें रॉंग आसा पळय ते तेणी गायड केलें आपल्या कलेक्टराक आपल्या ट्राफीक पुलीस जावं डिवायस स्पीड कन्सर्न ऑथॉरिटी इन्स्पेक्शन करून तेणी बरो रिपोर्ट केलो आनी आयज आमकां विक्टरी गावलेली आसा आयज हांव तुमकां सांगूंक सोदता जेन्ना हांव ह्या एजिटेशन करपा लागून हांगा येयल्या पण म्हाजें काम सरकार म्हाका खबर आहा आमच्या सरकाराचें वर्किंग कितें आहा तें जे काही रॉंग आहा पळय ते नदीन हाडून दाखोवपाचें काम आमचें आनी ते नदीन आमी दाखोवन दिलेलें कसल्या कामाक एक टायम आसता आमी टायम पिरियड म्हाका आमकां जेन्ना दाजी सरकार आनी संकल्प बामणकर आनी सीएमा कडेन आमकां मेळपाक गेले सीएमान आमकां एश्युरन्स दिलेलें सारकें कायदेशीर आपूण तुमकां काडून दिता म्हणून भले मातसो टायम दवरचो पूण ते आयज आमकां विक्टरी गावलेली आसा आमकां गावलेली आसा ह्या स्पेल ऑफ टायम जवळ जवळ आतां एक 4-5 म्हयने जाले ह्या टायमा मदीं जे खुबशे म्हणजे अनवॉन्टेड लोक आहा पळय नांव घेयना अनवॉन्टेड लोक आहा पळय ते आमकां क्रिटिसायज करपाक लागले खंय दीपक तूं काय ना जालें एकदां एडिशन केलें तुका हें ना काय करूं शकना तूं तुमचें डबल इंजीन बरें खंय पावलें हांकां सांगूंक सोदता हांव तुमच्या आदाराचेर की आमी जे हांगा आसा हांव किंवा आमदार किंवा चेअरपर्सन हांगा जे आसा भारतीय जनता पार्टीचे निश्ठावंत कार्यकर्ते ते लोकांच्या दोळ्यांक थुकी लावपाक ना आमी काम करपाक लागून आसा बेश्टे मिडियाचेर उलोवपाक लागून ना आमी काम करपाक लागून हांगा आसा आमी आवाज केलो आमकां आमचे डबल इंजीन सोड आमी आवाज केलो म्हणून आमी नदीन हाडून आनी आमकां करून दाखयलें कसलें काम आहा पळय ते सुरळीतपणान जावपाक जाय जाल्यार ताका टायम वयता कायमचें काडपाक जाय टेम्पररी सोल्युशन नाका परमनंट सोल्युशन जाय आयज परते एकदां आमच्या सरकाराचे ते दाजीचे मुरगांवच्या आमदाराचे आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑथॉरिटीचे देव बरें करूं म्हणटा बायणाकाराचे वाटेन की तेंच्यांनी आयज गेट काडलेली आसा म्हणून सेकंडली जी गेट आसा अशें निकतें आतां आमकां नोटिफिकेशन पयलें आमी जी गेट आसा ती गेट तेंच्यांनी शिफ्ट करपाक ठरयलेलें आहा पूण हांगा जे कंपाऊंड आहा पळय ते कंपाऊंड फूल काडटलो हांगा न्यू डिवायडर जावन
एक ट्रायंगल जावन हांगा जावपाचें आसा खरोखर बरें जावपाचें आहा. एकूच रिक्वेस्ट करता तुमच्या माध्यमांतसून शक्यतो आता ऑलरेडी हांव पयलेच आमदारा कडेन उलयलो की जी गेट आहा पळय आमच्या बायनाकारांक कितें गेट नाका तेंच्यांनी गेट आहा पळय गेट शिफ्ट करपाची म्हटलां. ती गेट ट्राय कर जाता जाल्यार ती गेट सुद्दां काडपाची किंवा ती कंटिन्युअस ओपन आसपाक जाय बंद आसपाक जायना. ताका ज्या कारणान जे हांगा लोकांक आमकां फियर कित्याक ती फाल्यां सकाळीं बंद केल्या जाल्यार तेंचे कडसून एक रिटर्न घेवपाक जाय की बाबा ही गेट घातल्या बंद करची ना म्हणून. शक्यतो ट्राय करपाक जाय ती गेट काडपाक नाजाल्यार आमकां रिटर्न घेवन की तेंच्यांनी आमकां गेट कंटिन्युअस ओपन दवरतले म्हणून. ज्या कारणान आमकां काय प्रॉब्लेम ना. खरोखरच हांव परते एकदां आमदाराचे आमच्या सरकाराचे मनानसून देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या कोण आमकां क्रिटिसायज करताले पळय तेंच्यांनी नदरेन घेवचे की हांगा जे कितें काम करतात पळय शिता फुडें मीठ खावपाचें न्हू. मातशें पेशंट करून रावा. गेट काडटा आसतना व्हिडिओ काडटा गेट काडटा आसतना व्हिडिओ काडटा आनी पळय आमदार कावन्सिलर दीपक नायक डॉक्टर निखिल पर्रीकर कृष्णकांत कामत हे लोकां बायनाकाच्या दोळ्यांक थुकी लायता. थुकी लायता कितें लायता की तूं पळय आमकां सांगू नाका आमी काम करपाचें आमी पद्धतशीर करता आनी आमी आतां करून दाखयलेलें आसा. हे मिडियासून तांकां मेसेज दी आमकां आनी जे कोण आमकां क्रिटिसायज करता आमच्या फाटल्यान वयता गिरीश चेअरपर्सन तुवें जायना काडपाक कितें रे डबल इंजीन रे दीपक कितें तूं कावन्सिलर मरे तूं बीजेपीचो हें मरे तुका जायना. हे आमकां क्रिटिसायज करपाक सोदतात. तुमकां सांगूंक सोदता आमी वी आर स्ट्रॉंग आनी आमकां जाय तें आमी काम करतलेच. आमी आमचो सरकार आनी आमी जे आहा पळय ते लोकांक लागून आसा आनी लोकांचें काम करपाचें आमचो फर्स्ट आंदोलन सुरू केल्लो 5-6 महिन्या पयलीं तेन्ना लोकांन आमचे खूब फकाणां केली की काय जावपाना म्हणून. हांव तांकां इतलेंच सांगूंक सोदता की आज करून दाखयला. ताका लागून हांव आमचे बाब गाजी साळकर आमचे आमदार आमचे चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकार आणि वॉर्ड काउन्सिलर दीपक नायकाक देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या सगळ्यांनी बरोबर आमचे बरोबर रावला आणि आज हे घडून दाखयला आणि सरकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच आमचे ऑफिशियल्सांक तांच्यांनी सुद्दां कॉपरेट केला. सो परत एकदा गाजी बाब थँक्यू व्हेरी मच.